सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 14 ओळी 1 ते 12. जेजूची कीर्ती उपराजा हेरोदाच्या कानार पडली आणि ताणे आपल्या राजवाड्यातल्या मनशांक म्हणले, हो तोच स्नानदाता जुवांव मेलेल्यांतलो जिवंत जाला देखून विस्मिता आश्चर्या करपाची पदवी ताचे सोबे आसा. हेरोदियास म्हणलोले आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक लागून हेरोदियनूच स्नानदाता जुवावाक धरून बांदलोलो आनी बंद खोलीत घालो. कारण जुवांव ताका म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक घेवन आसाय ते तुजे कर्तूब सारके न्हय. ताका तो जिवेशी मारूंक तो सोदतालो, पूण लोकांक भियेतालो, कित्याक लोक ताका प्रवादी म्हूण मानताले. उपरांत हेरोदाच्या जल्मा दिसा हेरोदेसाची धूव सगळ्या मुखार येवन नाचली आनी हेरोद इतलो खूश जालो की आपणाकडे ती मागीत तितली तिका दितलो म्हूण शपथ घेवन ताणें भासायले. हांवें तिका शिकयलेल्या प्रमाणे तिणें मागलें, स्नानदाता जुवांवाची तकली एका ताटांत घालून म्हाका हांगासर हाडून दी. राजा खंती भरीत जालो, पूण शपथीक लागून आनी पंक्तीक बसलेल्यांचे भिडयेक पडोवन ताणें ती तिका देवंक लायली. आनी मनीस धाडून बंद खोलीत जुवांवाचे शीस कापले. ताची तकली एका ताटांत घालून हाडली आनी चेडवाक दिली आनी ताणें ती आपले आवयशी व्हेली. जुवांवाचे शीस आयले आनी तांणी ताची कूड व्हरोन निकी पिली आनी वचोन जेजूक ही खबर दिली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाने तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमान स्नानदाता जुवांवाच्या कश्ट मरणाची खबर करता. स्नानदाता जुवांव हेरोदाक सत्य उक्ते करता आनी ह्याच स्वताक लागून हेरोद ताका बंद खोलीत घालता. स्नानदाता जुवांवाचे जिवीत जावन आसले सत्य उक्ते करूंक, लोकांक जिविताची नवसरणी करूंक आपोवंक. ताणें आपल्या जिविता वरवीं निरंतरी ते परगट केले मरो पर्यंत. पूण ताच्या मरणा उपरांत मोगाळ भाव भयणीनो, हो देवाचो वावर थांबवना. हो देवाचो वावर जेजू क्रिस्त देवाचो पूत फुडें व्हरता. सर्गीच्या राजाचो वावर लोकांक सत्य उक्ते करता आपल्या जिविता उतरां आनी करण्या वरवीं. आनी देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जेन्ना कश्ट येतात, दूख येता, संकट येता, आमी थंयच थांबोवंक नाका. आमी निराशेपणान आमी फाटीं सरोंक नाका. पूण जेजू भाशेन आमचे जिवीत भावार्थान आमी फुडें व्हरूंक जाय. आमी देवाक आमच्या जिवितांत सहभागी करून ताचेरूच पातेवन जेन्ना आमी आमच्या जिविताची पावलां मारता, आमचे जिवीत सुफळ जाता. देखून ह्या मिसांत वांटो घेतना मागुया ह्या देण्या पासून. आमेन.